काणकोण आगोंद काय आदल्या तेंपा वयली दवरणी सापडल्यात। ही खबर कळटकच ताचो अभ्यास करपाक गोयचो पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार आनी उडपी कर्नाटकांतले आर्किओलॉजिस्ट थंय पावले। थळाव्यांनी आगोंदच्या काय दवरण्यांचो इतिहास सांगलो। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। मनशाची उत्पत्ती ही अमिबापासून जाली म्हणतात किंवा वानरापासून जाली म्हणटा। आणिक जेन्ना मनीस आपलो गांवठण हे जेन्ना वसोवपाक लागलो त्या वेळाचेर मनशा कडेन खंयच्याच वाहतुकीची साधनां नासलेली। आणिक सुरवातेच्या काळाक तो स्वताच आपले जे व्हजे आसा किंवा आपले वस्तू आसा घेवन पयस पयस चलत वयतालो। आणि जेन्ना जेन्ना तो पयस व्हरता आसतना जेन्ना जेन्ना तो जाम जातालो टायर्ड जातालो त्या वेळाचेर वाटेर ताका ते व्हजे दवरचे पडटाले आणि मागीर नंतर ते परत तकलेर घेवन फुडली वाट चलची पडटाली। अशा वेळाचेर जर एकटोच मनीस आसत जाल्यार एक फावटी सकल दवरले व्हजे जे आसा ते व्हजे परत एकट्यान स्वताक जावन तकलेर घेवप हे शक्य नाशिल्लें। अशा वेळाचेर तांच्यांनी एक शक्कल काडली ती म्हळ्यार दवरण्याची। काय ठराविक डिस्टन्साचेर तांच्यांनी विशेषरित्या 3 फातर उबे घालून एक ताचेर आडवो फातर घातलो आनीक दवरणी स्थापन केली। आनीक जेणे करून व्हजे दवरप ताचेर आनीक एकट्याकच ताजे वयल्यान परत तकलेर घेवप हे सामकें सहज जातालें। अशा तरेची दवरणी काणकोण फातर्पा बाळ्ळी ह्या भागान भरपूर प्रमाणात आशिल्ली। कांय कडेन ती दवरणी आतां हळूहळू नामशेच जायत चल्ली, कांय कडेन रस्त्याच्या लागीं आशिल्ली, अनेक वेळा एक्सिडेंट जावन ती सोंपली। पूण जी दवरणी आसा ताचोय आज सखोलान अभ्यास करप काळाची गरज आसा। ना तर येणाऱ्या काळाक ह्या विशयीची माहिती आणि त्या वेळाची परिस्थिती आधुनिक पिढयेक कळप अशक्य आसा। देखून गोंय राज्यातले पर्यावरण प्रेमी आणि लेखक श्री राजेंद्र केरकर आणि त्याच बरोबर खास करून उडपी कर्नाटक हांगासरले आर्किओलॉजी फिल्डातले एक्सपर्ट्स मनीस हांगासर काणकोणाक आयले। जवळ तांच्यांनी 3 दीस जाले आगोंद भागाक जी दवरणी आसा त्या दवरण्याकडे भेट दिली आणि ती दवरणी कशी आसा ताची खोलाय कितली आसा रुंदाय सगळो अभ्यास केल्या उपरांत ताचे डॉक्युमेंटेशन करपाचें कार्य सुरू केला। ह्या बाजून चड अशें पयलीं कितें रहदारी नासली म्हळ्यार चलून वचपाचें आनी हो रस्तो सुद्दां आसलो तो गाडयेचो। ह्या बाजून गाडी वताली म्हळ्यार बैलगाडी म्हळ्यार हाका तेकूनच वताल्यो ह्यो गाडी सारक्योश्यो। आनीक आमचे जे पळय शेतकरी जे शेतकार खातीर जे पळय शेतां वताले ताजे नंतर तांचे बायलो जे जेवण म्हणा नाल्यार बाकीचे कितें साहित्य म्हणा तें घेवन वतना एखादें जड समज तर हांगा जर जालें जाल्यार हाजेर दवरताले आनीक कोणाचा आधार न घेता तो उखलून माथ्यार घेवन परत वताले। म्हळ्यार स्वता हांवें सुद्दां हाजो अनुभव घेतलेलो आसा। कितें आमी सुद्दां शेतां वता आसतना ल्हान आसतना ते हाजेर हांगा दवरताले आनी तेन्ना त्या माथ्यार घेवन आमी ते वताले। अशी ह्या हेजी धवन्याची हे म्हळ्यार अशे तरेची ही धवानी म्हळ्यार आमचे थंय एक रंजनी पायक म्हणून देवस्थान आसा। आमच्या देवस्थानाच्या लाखणेश्वर देवस्थानाच्या अखत्यारी जाता येता थंगा आमी 2 आसा। आनी पयलीं आमचे कितें आसलें ही हो गाडयेचो रस्तो आसलो पयलीं आमकां तेवच्यान मदल्यान शॉर्टकट वचपाक मुडकूड वचपाक वाट आसली। थंगा वयर एक माथ्यार एक थंगा एक बी तशेंच हें आसा असलेच ह्या पद्दतीचे दवाने। म्हळ्यार आमच्या लोकांचे कितें समज सामान बिन कितें तर हाडपाक वचपाक जाल्यार काणकोण वचून नाल्यार पारव्या म्हणटा थंगा आमकां बाजार आसलो म्हळ्यार त्या बाजूच्यान सगळेशे चडशे लोक म्हळ्यार खोला वाठारांतले सुद्दां म्हळ्यार कुडोय म्हण पारेमळ म्हणा मुडकुरचे म्हणा त्या बाजूचे लोक सुद्दां त्या बाजूच्यान वताले आनी अशें कितें तर वजन तर घेवन गेले जाल्यार त्या दवरण्याचेर दवरताले आनी ते कितें आपले कितें हाडपाचे ते वस्तू ते घेवन येताले। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।